कुडचडेंच्या उदरगतीच्या विशयावेल्यान मंत्री निलेश काब्राल आनी बाळकृष्ण होडारकारा मदीं शाब्दीक झूज पेटला। दोगूय जाण एकमेकाचेर आर्ते परते आरोप करीत सुटल्यात। आता बाळकृष्ण होडारकारान मंत्री निलेश काब्रालान नवें आव्हान दिलां। कापासात आसा जाल्यार एका वर्सा खातीर आपल्या कडेन जबाबदारी दी, काम कशें करता तें आपूण तुका दाखयता अशें आव्हान होडारकारान काब्रालाक दिलां। मोपा विमानतळाक मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ अशें नांव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिलां। तेन्ना तेंच नांव वापरचें, न्यू गोवा विमानतळ हें नांव वापरचें न्हय अशी स्पश्ट शिटकावणी दीत गोंय सरकारान GMR कंपनीच्या CEOक आदेशपत्र धाडलां। सगळ्या माध्यमांचेर सक्तीन न्यू गोवा बदलाक मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ अशें नांव दिवचें आनी ही दुरुस्ती 8 दिसां भितर करची अशें गोंय सरकारान ह्या पत्रांत स्पश्ट म्हणलां। त्रिदुम सप्तका खातीर पोरणे गोंयची बेसिलिका चर्च ब्रेस्तारा ते आयतार मेरेन 4 दीस पर्यटकां खातीर बंद आसतली अशें बेसिलिका चर्च रेक्टर फादर पॅट्रिशियस फर्नांडीस हांणी कळयलां। ब्रेस्तारा मॉन्टी थर्स्डे निमतान सांजेच्या 5:30 वरां सावन प्रार्थना सभा सुरू जातल्यो। गुड फ्रायडे दिसा वे ऑफ क्रॉस तशेंच नोवेना जातली। इस्टर संडे दिसा सकाळीं 7 आनी 8 वरांचेर कोंकणींतल्यान 9:15 आनी 12 वरांचेर इंग्लिशींतल्यान प्रार्थना जातल्यो। सध्या गोंयांत पर्यटन हंगाम सुरू आशिल्ल्यान व्हड प्रमाणांत पर्यटक गोंयांत येतात। अवमान प्रकरणात काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीचे शिक्षेत स्थगिती दिवपाच्या न्यायालयाच्या निर्णयाक हळदोणचो आमदार कार्लोस पेरेरान येवकार दिला। न्यायालयाचो हो निवाडो म्हळ्यार जैताचे दिशेन पयलें पावल आशिल्ल्याचें पेरेरा सांगता। आता राहुल गांधीच्या आव्हान याचिकेचेर सुनावणी जातली। शिक्षेची स्थगिती दिवपाचे याचिकेचेरूय न्यायालयान योग्य तो निवाडो दितले असो विश्वास कार्लोसान उक्तायला। खावटे पडून खारें उदक घुशिल्ल्यान मयेच्या भावकय वाठारांत मिरसांगेचे मळे करपून गेल्या। हळसांदो, वाल आनी हेर भाजी करपून व्हड प्रमाणांत नासाडी जाल्या। देखून अंदू भावकय वाठारांत मिरसांग आनी भाजयेच्या पिकांचेर परिणाम जावन व्हड प्रमाणांत लुकसाण जालां अशें थळाव्या शेतकारांचें दुखणें आसा। खाऱ्या उदकाक लागून मळ्यांतल्यो बांयो पिड्ड्यार जाल्यात।
गोंय वैजकी महाविद्यालया भायर आशिल्ली बेकायदेशीर अतिक्रमणां मंगळारा सांताक्रूज पंचायतीन काडली. जीएमसी भायल्या रस्त्याचेर लोक अतिक्रमण करून बेकायदेशीरपणान फळां विकताले तशेंच गाडे घालून धंदो करताले. गोंयांत जावपी G20 समिटाच्या फाटभुंयेर पंचायतीन ही कारवाय केली. जीएमसी भायर बेकायदेशीरपणान घाल्ले गाडे काडचे म्हूण नोटीस जारी केल्ली, पूण गाडे काडूंक नाशिल्ले देखून उपशिल्लो अधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण ही कारवाय केली, अशें सांताक्रूजची सरपंच जेनिफर ऑलिव्हेरा हांणी सांगलें. मिशन फॉर लोकल पेडणे वटेन सोमारा पेडणेच्या उदका पुरवण विभागांत वचून पेडण्या म्हालांत जावपी उदकाच्या टंचाये संबंदीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा चर्चा केली. उदक हे मनशाची मुळावी गरज, ते जशें सामान्य मनशाक जाय पडटा तितलेंच ते सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेचें. उदक हे फकत गरज न्ही, तो मुळावो हक्क आनी सरकारान तो मुजरत दर एका घटकाक मेळोवन दिवपाक जाय. देखून उदका खातीर वळवळे काडपी पेडणेच्या धारगळ वाठारांतल्या लोकांनी भौशीक विभागाक भेट दिली. लायटीची आपालिपा जाता म्हूण उदका खातीर अडचण निर्माण जातात. देखून सरकारान भौशीक बांदकाम खात्याच्या उदका पुरवण कार्यालयांत जनरेटरची सोय करून दिवची अशी मागणी मिशन फॉर लोकलचे अध्यक्ष राजन कोरगांवकारान केल्या. मंगळारा सकाळी कणकिरे गुळेली रस्त्याचेर अस्कीत झाड पडलें. झाड पडिल्ल्यान सकाळ फुडें येरादारीची कोयणी जाली. ताका लागून कामा धंद्याक वचपी लोकांक मातसो कळाव जालो. थळाव्या लोकांनी उजो पालो पिदळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार बेगोबेग येवन झाड काडून येरादारीक मेकळीक करून दिली. लॉरेस एन्क्लेव हे बांदकाम सुरू आशिल्ल्यान भोवमजली इमारतीचो स्लॅब कोसळून दुर्घटना प्रकरणात म्हापशें पुलिसांनी 2 बिल्डर, अभियंतो आनी हेर कंत्राटदारांच्या विरोधात निश्काळजीपणाचो ठपको दवरून गुन्यांव दाखल केला. पुलिसांनी बिल्डर महेश गोयंका, रोझारियो फर्नांडीस, अभियंतो राजेश म्हावरे आनी हेर कंत्राटदारां आड कलम 336, 337 आनी 338 आनी 34 खाला गुन्यांव नोंद केला. पुलिसांनी हो गुन्यांव थेट कागाळीच्या आदारान नोंद केला. ह्या स्लॅबाचें काम करतना निश्काळजीपणा सुरक्षा उपकरणां दिनासतना कामगारांक स्लॅब घालपाक सांगिल्लें तशेंच सेंटरिंग आनी शटरिंग काम वेवस्थीत करूंक नाशिल्ल्यान हो स्लॅब कोसळ्ळो आनी ताका लागून दुर्घटनेंत 5 कामगारां जखमी जाले अशें पुलिसांनी हो गुन्यांव नोंद करतना नमूद केला. अटल सेतू तात्काळ प्रभावीपणान सगळ्या प्रकाराचे वाहन येरादारी खातीर बंद केला. हे विशींचो आदेश सोमारा पुलीस अधीक्षकान जारी केला. चालू आशिल्लें काम बेगीन पुराय करपाक सोंपें जावचें म्हणून बंदी लागू केल्या अशें आदेशांत म्हणलां. सगळ्या मोटार चालकांक, शाळेंत वचपी परीक्षक आदी लोकांनी हाची दखल घेवची अशें आदेशांत जोडलां.
मडगाव रेल्वे स्टेशनाकडेन सोमारा राती तीग तरणाट्यांनी एका बायलेक बरीच बडयली. रेल्वे स्टेशनाच्या वाठारांत अबकारी खात्याचो परवानो नासतना बेकायदेशीरपणान रातचे उसरा मेरेन एक बार चलता. त्याच बार कडेन बायलेक मारपाची घडणूक घडली अशें थळावे सांगतात. बायलेक मारपी तरणाट्यांक अटक करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पणजे महानगरपालिकेत मंगळारा घरपट्टी भरपाक लोकांची व्हडा प्रमाणात गर्दी दिश्टी पडली. पेनल्टी पडची न्हय आनी दिल्ल्या मुजतीन कर भरपाच्या हेतान लोकांनी घरपट्टी भरपाक पणजे महानगरपालिकेंत रांगेच्यो रांगयो लायिल्ल्यो पळोवपाक मेळ्ळ्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गांधी घराण्याक भियेता अशें विधान काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांणी केलां. राहुल गांधी हांचे संसद सदस्यत्व काडिल्ल्याच्या फाटभुंयेर गोंय काँग्रेसी वतीन गोंयभर वेगवेगळ्या वाठारांत सध्या सत्याग्रह आंदोलन सुरू जालां. ताचोच एक भाग म्हण मेर्शे काँग्रेसीन सत्याग्रह आंदोलनां आयोजीत केल्लें. महाराष्ट्र ही म्हजी आवय जाल्यार गोंय हें आपणाक मावशे प्रमाण अशें टीव्ही आनी फिल्म कलाकार स्वप्नील राजशेखर हांणी म्हणलां. एके कार्यावळींत निमतान ते सांखळे आयिल्ले तेन्ना तांणी गोंया विशींच्यो आपल्यो भावना उक्तायल्यो. आपल्या येवपी चित्रपट आनी भुमिके विशीं तांणी ह्या वेळार म्हायती दिली. काजूमळ धाड सांगोडेच्या लोकांक शेती वेवसाय खातीर उदक मेळना. 70 ते 80 शेतकार सांगोड्या शेती वेवसाय करतात. उदका स्रोत खात्याचे अधिकारी उदक सोडटात पूण लोक आडे घालून उदक आडायतात आनी ह्या काजूमळ धाड सांगोडेच्या शेतकारांच्या शेतान उदक पावना अशी कागाळ ह्या शेतकारांनी केल्या. शेत पिकपाक आयलां आनी निमण्या वेळार शेतां सुक्यार पडिल्ल्यान शेतकरी संघटनेचे अध्यक्ष संतोष सांगोडकर हांणी उदका स्रोत खात्याचे कनिश्ठ अभियंत्याक हाडून शेताची पळोवणी केली. उपरांत ताणें पंचायती मार्फत येवपी एका बांयत पंप घालून शेता खातीर उदका पुरवण करपाचें उतर अभियंत्यान शेतकाऱ्यांक दिल्या.
मडगावच्या फातोड्डा स्विमींग पुलाचें काम एप्रिलाच्या निमणे मेरेन पुराय जातलें अशें खेळा मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. पंप फिल्ट्रेशन टायलिंगाचें काम लागीं पुराय जावपाक आयलां अशें मंत्री सांगता. खरें मात ह्या स्विमींग पुलाची सद्या परिस्थिती पळयल्यार थंय कसलेच तरेचें काम चालू आशिल्लें दिश्टी पडना. असल्यांनी हो पूल एप्रिलाचे निमणे मेरेन कसो कितें उक्तो जातलो असो प्रश्न गोवा स्विमींग फेडरेशनाचे सेक्रेटरी सुदेश नागवेकर हांणी उक्तायला. एलन मस्क हांणी मंगळारा ट्विटराचो लोगो आशिल्ली निळी चिमणी काडून तिच्या जाग्यार सुण्याचो लोगो लायला. सगळ्यांक लोगोचेर डॉग दिसता काय असो प्रश्न एका युजरान विचारलो. ट्विटर हॅक जाला अशें सगळ्यांक दिसलें, पूण उपरांत एलन मस्क हांणी ट्वीट करून आपलो लोगो बदलला अशें स्पश्ट केलें. गोंय सरकार महाराष्ट्र सरकाराक नोटीस जारी करून तांणी सुरू केल्ले बिर्डी धरणाचें काम बंद करपाक सांगतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. बिर्डी धरणाच्या बांदकामा विशीं महाराष्ट्र सरकाराक पत्र धाडलां. बांदकाम करपाक खंयचे परवाने घेतल्यात, हे परवाने केन्ना घेतले हाची जाप महाराष्ट्र सरकाराक दिवचीच पडटली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. बिर्डी जावपी धरणा वयल्यान विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान सरकाराचेर बरोच फोग काडला. गोंय, कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी केंद्र अशी भाजपाची चारूय इंजिनां गोंय काबार करपाक उठल्यात अशें म्हणीत युरीन तिडक उक्तायल्या. पयलीं कळसा बंडुरा आनी आतां बिर्डी धरण हें पळयल्यार मुख्यमंत्र्याचे अपेस लक्षांत येता आनी ह्यो गजाली कित्याक घडटात हाचेर मुख्यमंत्र्यान जाप दिवचीच पडटली अशें युरीन ह्या वेळार म्हणलां. कळंगूट आनी कांदोळी हांगसरल्या नेमांचें उल्लंघन करपी शेक सील करपाची कारवाय पुलिशेन सुरू केली. ह्या विशीं कांय दिसां आदीं उच्च न्यायालयान आदेश जारी केल्ले. शेक चलोवपा खातीर जायते परवाने नाशिल्ल्यान ही कारवाय करची असो आदेश उच्च न्यायालयान दिल्लो. त्या प्रमाण ही कारवाय सुरू केल्या.
विधानसभा अधिवेशनाच्या निमण्या दिसा पास केल्ल्या एग्रीकल्चर बिलाची पुराय तरेन पडताळणी केल्या बगर राज्यपालान मान्यताय दिवची न्हय अशें निवेदन आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी केल्या। या भेटे उपरांत राज्यपालान आपूण हातून लक्ष घालून मुख्यमंत्र्या कडेन भासाभास करतलो आनी प्रस्न सुटावो करतलो अशें आस्वासन दिल्ल्यान श्री वेन्सी वेगशान ह्या वेळार सांगलें। मोती दोंगर पुनर्वसन प्रकल्प ही वेंचणूक जिखपाची युक्ती आसा। सरकाराक मोती दोंगराचेर पुनर्वसन प्रकल्प राबोवपाक मेळचो ना अशें जालें जाल्यार आमी कोर्टान वतले, कोमनीदादीच्या एटर्नीन शिटकावणी दिल्या। विधानसभा अधिवेशनात मोती दोंगर पुनर्वसन संकल्पने विशीं मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्या आस्वासनाचे फाटभुंयेर कोमनीदादीचो एटर्नी उलयतालो। सांकवाडा पंचायतीन तांबडी सुर्ला आशिल्ल्या 16 गाडेकारांक कोयराचो सारको वेलो लायना ह्या निमतावेल्यान नोटीस काडल्या। तांबडी सुर्ला ह्या पर्यटन थळाच्या अशेकुशीकच्या वाठारांत कोयर जाल्ल्यान ही कारवाय केल्या अशें निमित्त पंचायतीन दिला। कोयराक लागून ह्या वाठारांत माकड येतात, ताका लागून हांगा येवपी पर्यटक भियेतात आनी बेजारतात अशें जायत्या वेळार दिसून आयलां अशें पंचायतीचें म्हणणें। पंचायत वेळार कोयर एकठांय करिना 8-8 दिसान एकदां येवन कोयर व्हरतात, ताका लागून कोयर साचून उरता अशें गाडेकार म्हणटात। मोर्जे बांदेकार वाडो हांगसरच्या पडीक प्राथमीक शाळेची दुरुस्ती करून त्या जाग्यार एक भलायकी केंद्र उबारचें अशी मागणी मोर्जेच्या थळाव्यांनी केल्या। मोर्जे लोकांक लागीं खंयचें भलायकी केंद्र ना अशें तांचें म्हणणें। मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदारान हातून लक्ष घालून हांगसर एक भलायकी केंद्र उबारचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। पणजेर फुटबॉलाचें खेळा मैदान रोखडेंच तयार जावपाचें आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या कांपाल परेड मैदानाचें काम सुमार 40% पुराय जाल्लें आसा आनी उरिल्लें 60% काम ह्या वर्साच्या अखेरे मेरेन पुराय जातलें। स्मार्ट सिटी अंतर्गत बांदिल्लो हो परेड मैदान पणजेकारां खातीर खूब सोयीचो आसा।